बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सोर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां, दिनवास दितां आनी तुजी वाखाणणी करता, कित्याक तुवें तुज्या एकल्याचे चोडा मोगाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टा मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजी दुयेंसां, पेस्त पिडा, त्रास, कोश्ट, कोठेपण, अनबावार्थीपण आनी गोरीबसाण पयस केली. देखून सोर्गीच्या बापा, तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो, देखून हांव तुका भास दितां की हांव केदींच पातो करचो ना आनी हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या आदारान सदांच मोरो पासून अजापां, मिलाग्रो आनीक विजमितां करतलो. आमेन. पवित्र आत्म्या, म्हाका कृपा दी, आदार दी तुजी खबर परगटूंक आनीक जी हांव उलयतां तीं सगळीं तुजीं उतरां कर. तीं सगल्यांनी आयकून तीं पवित्र जावन दुसऱ्यांक संवसारांत बरें जिवीत सारूंक ती आदार जावंक पावूं. आमेन. जेजूच्या नांवान बापा, हांव हें मागणें करता तुका, म्हाका कृपा दी तुजी खबर परगटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्या, जो लोक युट्यूबाचेर आयकोन दुसऱ्यांक धाडटा, तांकां सगल्यांक तूं आयती कर सदां काल धाडूंक आनीक तशेंच तांकां बरी भलायकीन दवर आनीक तांची सगळीं कामां करून दी. आमेन. जेजूच्या नांवान हांव सजमोतां, जो कोण लोक हें प्रिचींग, देवाचें प्रिचींग आयकता, तें आयकोन पवित्र जालो म्हणून. आमेन. आमी काल चोयतालीं जॉन 4 वळ 23. कोंकणीन आमी वळ म्हणटाय, पूण इंग्लिशीन आमी मातशें रिस्पेक्टान स्क्रिप्चर म्हणटाय, ना जाल्यार बायबल वर्स म्हणटाय, लायन म्हणनाय. पूण कोंकणीन वळ जालो हा, ती आसूं. 23. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरें बुजपी आत्म्यान आनीक स्वतान बापाची भक्ती करतले, कित्याक म्हणल्यार असलेच भोजपी बाप सोदता. देव आत्मो आनीक ताच्या भोजप्यांनी ताका आत्म्यान आनीक स्वतान भोजूंक जाय. आत्म्यान आनीक स्वतान भोजूंक जाय. वर्शीप, भोजूंक म्हळ्यार वर्शीप. तर आमी ह्या दिसान चोयतालीं की ही बायल, सामारितान बायल, हिंगा बांयचेर उदो व्हरपा येता. जेजू बांयचेर बांयचेर बसलो आसता आनी शीत सकल बाजारांत जेवण हाडपाक गेलो आसता, कितें खावपाक. तर ही तांची मुलाखत जाता हिंगा आनीक तेंगेली भासाभास जाता, जेजू गेली आनीक सामारितान बायले गेली. तर ती बायल म्हणटा, आमी ह्या दोंगरार देवा नमस्कार करपाचो, बुजपाचो. तर जेजू कितें म्हणटा आतां? तुमी वळखना ताका बुजतात, आमी जाल्यार वळखता ताका बुजता. 22. कित्याक थारोण जिदेव लोकां थावन येता. आनीक तेजे मुखार कितें म्हणटा जेजू? म्हजें आयक बाये, तूं ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजाल्यान जावं बापाक बुजची नात, असलो वेळ येवचो जालो. 21. तर हो वेळ येयन, जेजू मोन पुनर्जिवनपण जायन आज 2020 जालीं, 2020 वर्सां जालीं, पूण आमी आजून काळोखांतू आहाय. आदीं शिसांनी, आपोसलांनी आनी पयलीं पडे क्रिस्तांव आहले, फर्स्ट सेंचुरी क्रिश्चन म्हणया आमी, पयलीं 100 वर्स पड क्रिस्तांव आहले, ते सारके जेजू भाशेन वावरोन अजापां मिलाग्रो करून ते दीस सारताले. तो लोक तांकां धास्ती आनी हुस्को केसलो नासलेलो पयलीं कातोलिकांक. आं, फर्स्ट पयले 2, 3, 4, 5 देखून सेंचुरी देखून न्हू, 6 देखून सेंचुरी देखून न्हू, 600 वर्स देखून कातोलीक बरे आसले. सारकें अजापां मिलाग्रो करून एकामेका आदार दिवन सारके जेजू टायमार जेजू येयलो ते भाशेन तेणी जियेन दीस काडले. पूण आतां कितें जालां? आतां आमी सांत आनी सायबिणो आनी हुरीस मेळ्ळे आमकां आतां. आनीक जेजू पड जियेतालो ते भाशेन आमी कातोलिकान जियेवपाचें बंद केलां. ताका लागून कोणाच्या तोंडान एक मिलाग्र जायना आनी कोण दुयेंत डायरेक्ट आपूण जेजून केलोलो ते भाशेन करून कोण बरो जायना. पूण बरें जाताय ते देखून हिंगा थिंगा तांकां लोक बॉलिंग घान, प्रिचर बॉलिंग घान घान ते एक दीस आपूण सगळें बक्षिताय आनीक सगळ्यां मदें मोगान भोंवतले, माये मोगान, मीठ मेर नासलेलो मोग म्हणटाय तेणें, आनीक ते भाशेन भोंवतले. मग ते निच्यो कुत्री तांकां पेकोवणी मेळटा. असो हेंच ती आनी आनी ती मदीं कांय ना पेकोवणी मेळपाची. तूं सांताको माग, सायबिणीको माग, खुर्साको माग, ती तूं तुका पेकोवणी केशी मेळपाना. पेकोवणी मेळपा आतां तुमकां सांगिल्लें एकूच फॉर्मुला आनी आनी पेकोवणी मेळपाचें वो दुयेंस बरो जावपाचें, कॅन्सर जावं, कितें जावं. होंडाचे पांय मानेल म्हणटाय आमी कितें कोतूं तर देवान मिलाग्र कोन्न तूं बरो जालो म्हणटा जाल्यार एकूच फॉर्मुला तुमकां आतां पळय सांगिला ती एकूच देवागेली सिस्टम आनी आनी तितू मोदें सिस्टम कांय ना. तर देव वचो थिंगा सांगतालो जेजू लोकां सांगतालो आतां हिंगा थिंगा त्या दोंगरार इज्रायला दोंगरार थिंगा वचपा वचोन बुजपाची गरज ना. लोक काळोखांत जियेलो आदलो ते भाशेन पद्दत केलो ती मेंढऱ्यां मारताले आनी तेंगे रोगोत घाताले म्हणटाले पातक बोगसोलें ना जाल्यार आपल्यागेले कोन्न्यो बरी कोन्नी कोताले आनी देव आपल्यागे पातक भोगसतलो आनी आपल्यागे मागणें आयकतलो एशें कोन्न हो पळय वेव्हार आदीं चलतालो. तो वेव्हार बंद करपाक जेजू येयलो कित्याक देवान जेजू कित्याक धाडलो जेजूगेल्या रोगतान मनशागेलीं पातकां भोगसूंक पातक आदांव इवेन पड केलोलें तें पातक क्लियर करपाक मनशागलें रोगत जाय पडटा. ह्या जनवरांगेलें वो ना जाल्यार तूं कितें भेट पड दिता केसल्योची देवाक म्हूण भेट दिता वो 10% दिता कितें दिता तेजेर तुगेलीं पातकां भोगच नाय. पातकां भोगसोंक मनशागेलीं पातकां भोगसोंक मनशागेलें रोगत जाय. तर जेजू जालो आमचे पातकांची बोली म्हणटाय आमी. तर हो मेंढरो जेजू एक मेंढऱ्या भाशेन रोगत दीन ताका लागून आमी लॅम्ब ऑफ गॉड म्हणटाय who take away the sins of the world. तर जेजू एक आमी रेप्रेजेंट कोण एक मेंढऱ्या भाशेन रेप्रेजेंट कोताय आनीक जेजूच्या रोगतान आमगेलीं सगलीं पातकां भोगसोलीं. एश कोन्न आमकां भोगसण मेण आमी पोत्तून तुमकां सांगिलें इडन गार्डना पोत्तून आमी पावलीं आनीक ताका लागून आमच्यान पवित्र जालें जाल्यार आमकां दुयेंसां विरेत वो दुयेंस आहाय जाल्यार सोद्याक ल्हान भुरग्यां तूं आमी पयलीं पवित्र करून येयलीं जाल्यार तेंका आनी दुयेंस जावपाचें चान्स ना 100%. तुमी आंकवार आहाय त्या लोकां भुरग्यांक सांगत हांव तुमी काजार जाचीं न्ही पयलें पवित्र जाय आनीक कोणाको चेड जावं वो चेडूं कोणाको पड तुमी काजार जाताय तीं पवित्र आसल्यार चोयाय. पयलीं कितें चोयतालीं कोणाको घर केदें आहा देर केदें आहा जोत कितू मेळटली ओर कित कितू मेळटलें तें चोयताय आमी. पूण आतां तुमी हें चोयाय हें तर ना तुमगेलो काजारी जिविताचो विद्वास आनीक सत्यानाश आनीक तुमगेल्या भुरग्यांची मागीर वाट लागतली सारकी. तर हेका लागून तुमी पयलीं पवित्र तेका लागून माय पायक कोणागे भुरगीं जालो आहाय तेंकां आतां पवित्र करपा लागाय तुमी पूण पयलीं तुमी पवित्र जावपा जाय. जरी तर भुरगीं डायरेक्ट तुमगे आयकताय जाल्यार तुमी आतांचे आतां पवित्र जाय सारकें इजी. आनीक प्रेयर हांव पळय सांगता त्यो मुळ्याय आनीक तुमगेले मामी मामा डाडाक आनी मामी डॅडीक आनी तुमकां आनी तुमगे फ्रेंडाक सगल्यांक तुमी अजापां मिलाग्रो कोतलीं पूण पातक कोनाकाय. पातक कितें तें चोयाय बायबलाचेर सिन्स म्हूण माराय in Bible sins Bible verses म्हूण टायप कोराय गुगलाचेर सगलीं पातकां मेळटलीं ती एक देखून पातक कोनाकाय. 10 कमांडमेंट्स माराय ते येतले तें पातक कोनाकाय. आनीक डाडा मामा सांगाय 10% तेंगेले पागरांतुले देवा दियाय म्हणून जालें पवित्र. आनी मागीर तुमगेली अजापां मिलाग्रो इतलेंच. आनी आनी आमगेले कातोलीक धर्म आनीक कोणा रावतलो जेजू दुसरी पाट येतलो तेका रावतलो ना इतलें कांय ना. जेजू निमाणो दुसरी पाट येतलो फकत झोट्टी करपा झोट्टी काबार फिनीश निकाल एक ब्लिंक ऑफ एन I. तूं एक पाट दोळे एशें करून बंद करून उगोट म्हळ्यार जेजू तूं चोयन एक पाट चोयता म्हळ्यार तुगे जोटी जायन गेली. तर हेका लागून बेगीन जाता तितू बेगीन पवित्र जाय हें मुगेलें तुमकां सांगणें. तर जेजू कितें म्हणटा आमकां खूंय वचोन रोजार करपाची गरज ना. आमगेले घरां रावन रोजार जाता बांयचेर हे जाकोबागे बांय ओर इज्रायल लोक टुरा वयताय थिंग वचोन वो सायबिणी लोक जायतो तारोट आहाय ते जायते आपूण फातिमा गेलो खूंय हिंगा गेलो खूंय लुड्स गेलो नाजाल्यार सांतातून जीप चोवपा गेलो गोंयसाहेब हात चोवपा गेलो हीं सगलीं नाटकां हाडकां मागीर तारोड कोताय आनी तांकां स्वता आमी व्हडलें काम केलें म्हणून हीं सगलीं फोकाणां. तेंगेले ते सांत तूं जाले जाल्यार तेंगे कर्तुबांनी आनी तेंगेलें जिवीत नसरून ते जाले ते भाशेन ते आमकां देख दाखोवपा जेजू देवान आमकां तेंकां देवान आमकां ते एक देख अशी म्हणून संवसारांत दवरले तेंकां तें कडेन मागूं आनी तेंकां वचोन तेंच्या हें चोवपा तें चोवपा न्ही. हें कातोलिका गेलो संबंद सारको रोंग आहा. हेंच तेका लागून जेजून हेंच मोची न्ही पयलीं सांगलोलें 2000 वर्स पयलीं सांगिलां पूण तुमी आतां तें जेजून सांगिल्लें तें सांगण्याचेर तुमी आड कोताय आनी मुद्दम तुमी आड वयताय तें हेजेर जेजूचेर. जेजून सांगिलां आमकां हिंगा थिंगा बुजपाची ह्या दोंगरार जावं तें सारकें क्लियर बरयलो आचे भुरगीं बसून आचे तेका लागून तुमकां सांगता हांव एक दोन पाटणी दीस भोर मुगे विडियो आयची दिसाचो घालून दवराय घरां आनी भुरग्यांक एक पाट तुमकां सांगिलें हो घालें मग गॉस्पल ऑफ जॉन घालें मग एटलिस्ट एक एक चॅप्टर डेली. आनीक एशें कोन्न तुमगेलो भावार्थ वाडोवन तुमी म्हजे भाशेन करपा लागतली म्हणून हांव कितें करता, हांव जेजू भाशेन करता तेश कोन्न. आनी सांतांनी पळय, सायबिणांनी पळय आहा त्यो आमकां एक फकत एक नमुनो, पूण सारको नमुनो आमगेलो जेजू. पूण तेंगले आमी जिविताची नदर मारून चोयल्यार जाता की तेणी जिवीत वायट आसलेलें आमचे भाशेन आनी तेणें बदल्लें आनी ते बरें जाले आनी ते तेज्या पयलीं मेलो जाल्यार ते गेल्ले ना मर निशान मीठ गया म्हणटा तेसो जावपाचें. तेज्या पयलीं तर ते मेल्ले पातकां आसतना जाल्यार ती आनी सांत जावपा आनी पावपा नासले. कळ्ळें तुमकां कितें सांगत तें? तेका लागून तुमगे भुरग्यांक पयलीं पवित्र कर, हेका लागून सांगत तुमकां हांव. भुरगीं ल्हान आसतना तांकां पवित्र करून वाडोयाय जात त्या दोसान. आनी आतां 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 वर्सां देखून आहाय जाल्यार तांकां पवित्र करपाक सारकें सोंपें. पूण भुरगीं जाणाय तुमी, भुरगीं ल्हान जात्रे देखून भुरगीं पातकां करताय जाणाय तुमी. ल्हान भुरग्याचो एक 5 6 म्हयन्या भुरग्या तर तुवें उबारलें जाल्यार आनी मातशें सकयल दवरलें आनी कोण तुमगे शेजरा भुरगीं येयलीं तेका उबारलें जाल्यार तीं भुरगीं रडोंक लागताय कितुलीं ल्हान. कित्याक तेंकां नाटकाय जाता, जेलसी म्हणटा ती जाता. पातक तें स्वयं तें मनशागेलें जाता त्या दोणां. तेका लागून तें मूळ पातक पळय आहा तें आमी बातिजादाचें आमगेलें देव बक्षिता मूळ पातक आहा तें आदांव एवेन केलो तें. कित्याक तें आनी चूक ना, मनीस जालो तें मूळ पातक जाता. कित्याक तें एक पाट संवसारां येयलें तें मूळ पातक मनशां जायन येता. तेका लागून तुमकां कितें सांगता, कातोलीक जायन क्रिस्तांव कातोलीक इगोर्जींत आमी बातिजाद घेवपाचो. कित्याक ही इगोर्ज तुमकां सांगता हांव सदांच पेद्रूचेर बांदून हाडल्या खंयची कातोलीक इगोर्ज एकूच. तर कातोलीक बातिजाद घेवपाचो सारको 100% इम्पोर्टंट आनीक कायदो तूं तर आपूण जेजू मानीत म्हूट जाल्यार, ना जाल्यार तुगेलें जेजू मानप सगलें पोलकें. तर हेका लागून हांव तुमकां हें सांगता की तुमी पयलो बातिजाद सारको इम्पोर्टंट, तो घेना जाल्यार तूं कातोलीक न्ही, आनी कातोलीक न्ही जाल्यार तुका देवागेले कसलेच वस्तून तुका भाग ना. गोडी तूं संवसारान नाटकां करीत पूण तुगेलें मरण आनीक तुका मागीर इफेर्न, तुका आनी जेजू गेलो तुका कांय भाग ना. कित्याक जेजून सांगिलां म्हजे भाशेन जायते येतले जेजू जेजू म्हूण, पूण कातोलीक इगोर्ज पळ कोण सोडून गेले तेंचें खोटा. तर आमकां खूंय वचोन रोजार करपाची गरज ना म्हणून हिंगा सारकें साप साप जेजून म्हणलो आहा, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजलान जावं बापाक बुजची नात. जेजू मोत्री जेजून डायरेक्ट आपल्याक तोंडान सांगिलां. तर हेका लागून आमी तुका तुमकां सांगिलां पोत पोतून की आमकां हिंगा थिंगा वचपाची गरज ना आनीक जें मूळ पातक आहा तें आमगेलें जायन येता. आमी जल्मता आसतना संवसारांत तूं कातोलीक जावं क्रिस्तांव जावं कोणो मनीस जावं जाता आसतना मूळ पातक जायन दर एक मनीस जल्मता. आनीक म्हाजे कातोलीक पळय बातिजाद दिताय तेजेर तुगेलें तुगेलें मूळ पातक पळय आहा तें वयता. पूण मनशागेलो सैम पळय आहा, तुमकां आतां सांगिलें भुरगीं ल्हान देखून भुरगीं तांकां तर एटेन्शन दिना आनी कोण शेजऱ्यां गेले वा दुसरी भाव भयणी तर बरी कोत जाल्यार तांकां कुन्नाटकाय जाता, तीं रडपा लागताय, नाजाल्यार आपल्या उबार म्हणटाय ताका सकयल दोन मागीर ताका उबारपा पडटा परतून. एश कोन्न ही कुन्नाटकाय नाटकाय मनशागेले सैमांत आहा. पूण कितें तूं जेन्ना पवित्र जाता, तूं जेन्ना भुरग्यांक पवित्रकायेन हाडयता तेंगेलें सगळें कातरोत वयता. तूं घडये कुसवी आसून तांकां म्हणटालो जेजू तुगेलो बाप, हांवें तेजू सांगिल्लें तुका कितें म्हणपा तें, तें तर तूं म्हणलें जाल्यार भुरगीं एश कोन्न कुन्नाटकाय बी कांय करपा न्हय, तीं जाता आसतना पवित्र जायन येतलीं. ताका लागून हें ल्हान भुरग्यांक म्हगेलें सारकें मागणें, जीं कोण काजार जालो न्हय तांकां सारकें मागणें की तुमी पयलीं पवित्र जाय काजार जायचे पयलीं, आनी तुमगे भुरगीं जाता आसतना देखून तुमगेलें भुरगें पवित्र जायन येतलें. आनी भुरग्याक हे पळय मनशाचें सैम आहा पातक करपाचें, तें सैम भुरग्यागेलें जायन येता आसतनाय मायगे कुसव्यान आसतनाच तें सैम कॅन्सल जायन येतलें. आनी जेन्ना बातिजाद दितलीं तेदोणा मूळ पातकांत मेकळीं जातलीं आनीक पवित्र जातलीं तीं. कित्याक तुवें तर पयलें ताका जाचें न्ही पयलीं तर तांकां जेजूगे शिकोण शिकयत येयलीं पोटां सान जाल्यार तीं पवित्र जायन येतलीं जातलीं. आनी जेन्ना तुवें बातिजाद दिलो एक म्हयन्यान वा दोन, आतां हिंगा लंडना देखून बेगीन दिनाय, गोंय वचोन दिताय अर्द लोक 6 म्हयन्यांनी वर्सान, कांय प्रोब्लेम ना केन्ना दियाय. पूण बातिजाद दितरी तीं तूं तर शिकयत येयली तांकां जाची न्ही पोटां आसत सान रोसत सान जाल्यार तीं बातिजाद दितरी सारकीं पवित्र. आतां हांव कितको पवित्र जाला ते भाशेन म्हाजी तीं कुन्नाटकायो नाटकायो आनी तें जेलसी आनी हेट्रेड आनी तें ल्हान आसतना देखून तांकां तांकां हें ना चिंतप ना, पूण तेर आसून तांकां तें सैम मनशागेर तें पातकी सैम आसता. कित्याक तुमी तांकां पवित्र हाडयलो न्हय. हेका लागून ल्हान भुरग्यांक जाचें न्ही पयलीं सावन भुरग्यांक उलोयाय पोटां आसतना आनीक जेजू गेली शिकोण दियाय त्या भुरग्या गेलो तुमकां सांगिल्लें वत मो एकूच. तें भुरगें जावं ओर जाणटे जावं ओ आमची दादी जावं ओ ल्हान जावं, ओत्मो एकूच, ओत्म्यान इदाद ना आनी ओत्मो ना म्हणून ओत्मो केन्ना मोन ना. ओत्मो एक पाटी देवान रचिलो, ओत्मो सासणाच्या सासणाक उरपाचो. ही देवागेली येवजण. देवान मनशाक रचिता आसतना एश कोन सासणाच्या सासणां जियेवपा रचिलोलो. पूण कितें जालें, आदां इवेन पातक केलें, फळ खायलें आनीक मनशाचें मागीर दुयेंस येवपा लागलीं. दुयेंस घाण ओर दुयेंसांनी ओर मोरपाक ओर कश्ट काडपाक देवान मनशाक रचूंक ना. देवान आपल्यागेले प्लॅन, आपल्यागेले भाशेन, आपल्यागेल्या रुपान, आपल्या भाशेन सारको मनशाक रचलोलो. जे परी हांव सुखी आहा ते भाशेन दर एक मनीस सुखी जिवीत संवसारांत सारतलो. पूण देवान मनशाक एकू कायदो घायलोलो, त्या रुखाचें फळ खायनाका. मागीर तें पातक केलें आनी पातक भितर सरलें आनी पातकाच्या वयल्यान दुयेंसां सगलीं भितर सोडलीं आनीक मरण. Law of sin and death म्हणटा ताका इंग्लिशीन, तो एक्टिवेट जालो. कित्याक जेजून ताका रूल घायलोलो, फॉर्मायलोलें, तुमी हे झाडाचें एकूच झाडाचें फळ खायनाकाय आनी तें फळ खायल्यार तुमी मोत्तोलीं. तर तेंचेर तो sin and law, law of sin and death, sin म्हळ्यार पातक आनीक मरण, पातक आनीक मरण संवसारांत भितर सरलें आनीक पातका वरवीं दुयेंस येयलें. तर तुमकां पयलो सावन सांगत येयला, जे मनशा पळय दुयेंस आहा तो मनीस पातकां आहा, ना जाल्यार तेगेली माय पाय पातकां आहाय. जीं ल्हान भुरग्यांक पळय दुयेंस जालें म्हणटाय, ल्हान पोटां आसतना देखून धर तूं तांकां माय पायक लागून तें कॉम्प्लिकेशन जालें म्हणटाय. तुमकां सदां सांगत हांव, हें माय पायक लागून हेका लागून देवान तुमगेल्या भुरग्या देवान दुयेंस घालून धाडलो ना. हें तुमगेलें फळ पातकाचें. तर तुमी कित्याक नाय म्हूण हात धुयनाकाय, सगळें पातक तुमगेलें. तर तुमी पवित्र जायनाय जाल्यार तुमचे वायटाचें वायट सारकें येयत रावतलें. तर आमकां हूंय वचपाची गरज ना. तुमगेले घरा कडेन रावन, दुसऱ्यांगेले घरा कडेन वचोन फोनाचेर रोजार करून दुयेंस आमच्यान बरें करपा जाता आनी दुयेंस बरें जाता. केदें दुयेंस जावं, कित्याक आमकां आमी ओतमे, आमकां ही बॉडी फकत ओतमो, ही फकत कुडी रावता आमगेली, जालें इतलेंच. तर ओतम्याक केसलें दुयेंस लागपाक शकना जे मेरेन तो ओतमो पवित्र आहा. हेंच हें गरजेचें. तुगेले भितर तर हो आहा इवल स्पिरीट आहा, तूं वायटान आहा जाल्यार तुमकां दुयेंसां दुयेंसां आनीक हेर तुमगेलें एक देखून काम सारकें चलपाचें ना, ना म्हूण थाऱ्यार पडपाचें ना. बनते बनते बिगड गया म्हणटाय की तुमकां स्वता जायत येयलां काम बरें वयता, पूण लास्टा मागीर तुमी होडा पडटाय, अशें जाता. तर कित्याक तूं पातकां आहाय आनी पवित्र न्हय आनीक रोजार करपाक तुमकां कोण ना आनीक रोजार तुमगेलें देवा पावना, कित्याक तुमी पातकां आहाय, पवित्र न्हय आनीक तुमी म्हणटाय म्हाजी देवाचो गुन्यांव. तर तुमी सांतांक सायबिणीक आनी खुरसां सोदून रावताय. 23 पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हळ्यार हो वेळ पावलो की खरें भोसपी आत्म्यान आनीक स्वतान, आत्म्यान आनीक स्वतान म्हळ्यार कितें, God is spirit and truth म्हणटाय. तर आमी हेंच तें तें भोसपी आत्म्यान आनीक स्वतान, स्पिरीट आनीक ट्रूथ, बापाची भक्ती करतले, will worship in spirit and in truth. कित्याक म्हणल्यार वसल्याची भोसपी बाप सोदता देव आत्मो आनीक ताच्या भोसप्यांनी ताका आत्म्यान आनीक स्वतान भोजूंक जाय. God is spirit and those who worship must worship in spirit and in truth. इंग्लिशीन सारकें अशें करून बरें क्लियर आहा तें. कितें देवाक तूं भोजतो जाल्यार तूं पवित्र आसपाचो, स्पिरीट पवित्र, होली स्पिरीट पवित्र आत्मो आनीक ट्रूथ स्वतान म्हळ्यार पातक केसलें ना, कोणाचेर राग ना, जालें काबार. तेन्ना तुज्या भितर पवित्र आत्मो येता आनीक तूं मनीस सारको स्वतान आसता. एन्सोय those who worship must worship God in spirit and in truth. जालें इतलें. हें तर केलें जाल्यार अजापां मिलाग्रो तुगे घरांतूय न्ही पूण आख्ख्या लोकांक तुवें खबर परगटून जिवीत सारपाचें. 25 बायलेन जेजूक म्हणलें, मेसायास म्हणजे क्रिस्त येवचो जालो म्हूण हांव जाणा, तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून ते सामारितान बायलेक म्हणलें, हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो. आतां आयकाय लोक संवसारा म्हणटा, सगलो लोक म्हणटा जो पळय जेजू मानना कोणू जावं तो, तो म्हणटा जेजून हूंय म्हणलां आपूण देव म्हणून. हेंचो डायरेक्ट उतर आहा, हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो कोणू? मेसाया, क्रिस्त, son of the living God. आख्खोचो 25 वर्स आनी 26 तो दाखलो कोण जेजू आपूण देव म्हूण सांगता. आनीक लोक आमकां कॅथोलिकां चॅलेंज मारता, देव जेजून आपल्या देव हूंय म्हणटा सांगाय मू, I am God म्हूण हूंय म्हूण बरयलो आहा बायबलाचेर. एश कोन्न जायते युट्यूबाचेर देखून लोक व्हिडियो घाता. बायलेन ताका म्हणलें मेसायास म्हणजे क्रिस्त येवचो जालो म्हूण हांव जाणा, तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. जेजून तिका म्हणलें 26 वर्स 4 जॉन, हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो, हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो. कोण? देवागेलो पूत जेजू क्रिस्त, मेसायास म्हणटाय इंग्लिशीन, कोंकणीन मेसायास म्हूण बरयलां एकू आहा तें. तर आमकां आनीक जेजूचे, आमचे आनीक जेजूच्या मदें फरक आनी अंतर कांय ना. जें जेजून केलें तें आमी करपाचें आनी जेजून सांगिलां तुमी कोरयाय आनी हेजे चड वचोरया व्हडल्यो कित्याक आज जाणाय तुमी जशें टॅक्नोलॉजी वाडोता दुयेंस वाडत रावताय, तर तीं व्हडलीं व्हडलीं दुयेंसां आमी जेजू परस जेजून पड तीं दुयेंस बरी करनाय, तीं दुयेंसां आमी बरी करताय. चोय कॅन्सर आनीक हीं तेदो दुयेंस नासलीं, तर हीं सगळीं जेजूच्या परस व्हडलीं कामां हांव कोता वचोय आतां पवित्र जायन. तें तुज्यान आनीक जोण एका कातोलिकाच्यान करपा जाता. सगल्यांनी म्हणना हांव, जोण एक कातोलीक जो पळय पवित्र आहा तो. आनी हेरांनी तुमी खबर सांगो नाकाय, कातोलिकां भायर आनीक अजापा मिलाग्रो करपाच्यो खबरो तुमी सांगो नाकाय. जो कातोलीक पळय पवित्र आहा तेज्यानूच हें सगळें जेजून पळय केलां तें करपा जाता. आनीक तेगेले जिवितांत दुयेंस म्हणटा तें आसपाना, जो कोण पवित्र जाताय तीं तेंच्या. कित्याक पवित्र आत्मो जो देवान रचिल्लो आदांव फर्स्ट मॅन ह्युमन बिंग, तेका दुयेंस नासलें, दुयेंसा विणे तो पवित्र आसलेलो आनीक ताका दुयेंस नासलें म्हणटरी आमी पवित्र जातरी आमकां दुयेंसां आसनाय. ती देवागेली सिस्टम, तो एक लॉ, जो लॉ सीन एन डेथ एक्टिवेट जालोलो तेदोणा पातका उदेशी तो जेजून कॅन्सील केलो. तर तो कॅन्सील करून आमगेल्या जिवितांत तो केदोणा हें जाता वॅलीड जाता. आतां एक सीम कार्ड घायलें तें मोबायलान घायलें म्हणटकच वॅलीड जाता, म्हणटकच तुज्या तुगेलें तें रेंज बी येता आनी तुगेलें तें मागीर सीम यूज करपा जाता, ना जाल्यार आवट ऑफ रेंज येता मोबायलान तूं काडलो मोबायल ऑफ केलो जाल्यार. तर तूं तर पवित्र ना जाल्यार हें पळय जेजून पळय सगळें आमकां आदावा भाशेन पयलें पवित्र आसलो ते आदावा भाशेन आमकां पळय केलें तें आमी जेजू गेल्या उतरांत आनीक पवित्र जात्रीच पवित्र आत्मो आमचेर येतरीच तें आमी सगळें करूंक शकताय. तर हें सारकें गरजेचें आमकां पवित्र जावपाचें. आनीक सदां तुमकां सांगता हांव पवित्र जावपाक कितें कोन्न तें मुगेलें डिस्क्रिप्शन आहा, डिस्क्रिप्शन वचोन चोय, आयच्या आयज पवित्र जाय. हांवूच तो तुजे कडेन उलयता तो सारको तो जेजू. आनी आमी जेजू सोडून दुसऱ्या सुद्दां भोंवताय. 27 त्याच वेळार ताचे शीस थंय पावले आनीक एके बायले लागीं तो उलयता म्हूण तांकां अजाप दिसलें. पूण तिचें तुका कितें जाय वो तिचे कडेन तूं कित्याक उलयताय अशें कोणेंच विचारलें ना. येयले जेवण घेवन येयले, भासाभास व्हडलीशी जालो ना, थोडी जाल्या पूण लागीं आसलो आसतलो दोंगरा सकयल तो रोखडे घेवन येयले ते. आतां आतां भाशेन थिंगा लायनी लागूंक पडना आसतले, लोक थोडे ते तेंपार मेजू मेळटालो. तर घेवन येयले ते आनीक तेणी म्हणून केसो टॉपीक चलता कांय विचारलो ना. तर मागीर हें आमी फाल्यां कंटिन्यू करया, हिंगा बंद करया आतां, रोजार करया. Thank you Holi spirit, आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता तुका, मारियोचे फामिलीक, जॅकलिनाचे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांवाचे फामिलीक, तेवदोमिराचे फामिलीक, कोलेताचे फामिलीक, जॉन्सीचे फामिलीक, सुकोराचे फामिलीक, जेसीचे फामिलीक, पियेदाद वाजाचे फामिलीक, मोरयाणाचे फामिलीक, जिपोटाचे फामिलीक, क्रिसाचे फामिलीक, जोकींचे फामिलीक आनीक युट्यूब लायव आहा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक बरी भलायकी दवर. तांच्या मनाक तूं आतलें मनां उजवाडाय, वायट आनीक तांचें सगल्यो चुकी तांकां वळखून दी, तांकां दाखोवन दी, कारण तांणी वायट जिवीत सोडून तीं पवित्र जावन तुज्या पुताच्या भाशेन भाशेन जियोवन तुका स्वर्गीय राज्यांत भोगूंक तीं पावूंक तांकां फावो कर आनीक आयतीं कर. तशेंच तांचीं सगळीं दुयेंसां, थोडी जोर, भिंडां, हार्टाचें आनीक किडनियो आनीक फातरांचें आनीक डायलसीस आनीक हाडांचें, जॉयंटाचें, मेंदीचें, तकलेचें, दोळ्याचें, कानाचें, नाकाचें कसलीं पळय थ्रोत आनीक टॉन्सील आनी कसलीं पळय आहा प्रोब्लेम आहा तीं तांचीं सगळीं दुयेंसां तूं तांकां बरीं करून दी. तांकां तूं पुर्वेल्या देव म्हणून दाखोवन दी, कारण तांणी हें अजाप तरी पळोवन तांणी जिवीत तीं बदलूंक पावता तशीं तांकां तूं कर आनीक तांकां कोवीड पिडेंतली पयस दवर आनीक तुजे आंज बडवे धाडून ताका तांकां सदांकाल तूं राखोन दवर. तांच्या कामाचेर आशिर्वाद घाल, तांची कामां राखोन दवर, तांकां इंक्रिमेंट आनीक प्रोमोशन तांकां दी तांच्या कामाचेर आनीक जी घरांतलीं मेंबरां काम सोदतात तांकां बेगिनूच एक बरें जायत्या पगाराचें काम दी. तशेंच जो लोक कोण तांचे मेंबर कोण घरांत बेकार आहाय तांच्या कामाक वचपाचें तूं बेगिनूच कर. ही सगळी मागणी सर्गीच्या बापा हांव तुजे लागीं कोत्ता, तुज्या एकल्याच्या चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.